बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणांत ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बायक आनी रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्रावंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाकूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसात. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अजुनकर तुमकां येवकार दिता. गोंयभरान तशेंच देशा भायर आयज कितें घडलें हें आमी तुमकां ह्या न्यूज रूम बुलेटिनांतल्यान सांगता. तर सगळ्यांत पयलीं ह्या उत्तेजा गांवस. उत्तेजा, आयज कितें म्हत्वाची बातमी केल्या? आयज म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार तुमकां खबरच आसा की बेब्यांची जी तस्करी आनी शिकार करप हे कायद्या प्रमाण बंदी आसा आनी अशें आसतना लेगीत चोरयांनी खंय तरी हे रानांत बेब्यांची जी शिकार आसा ती करप चालू आसलें. काल शुक्रारा मध्यान राती बेब्यांची केप्यां किटला वाठारांत बेब्यांची शिकार करतना 2 जाणांक रानां अधिकाऱ्यांनी रंगे हात धरले आनी तांच्या कडल्यान बेब्यां सयत त्या शिकारेक वापरिल्लें जें सामान आसलें तें जप्त केलां आनी हाजो फुडलो तपास आसा तो सुरू आसा. आनी आतां तुमकां खबर आसा राज्यांत सद्या घोग्यांनी पावस पडटा आनी फुडले 24 वरां भितर आनी मोठ्या प्रमाणात म्हणल्यार घोग्यांनी पावस पडपाचो शक्यताय आसा. ताका लागून हवामान खात्यान रेड अलर्टूय जारी केल्या. तशेंच एमरजन्सी खातीर जे नंबर आसात ते जाहीर केल्यात. आनी दुसरी एक बातमी म्हणल्यार काल रातीच्यान हो पावस पडटा आनी धवळे जे लोकविश्वास जे स्कूल आसा ते स्पेशल भुरग्यांचे तेंच्या स्कुलाची जी भिंत आसा ती पावसाक लागून कोसळ्ळी सुद्दां ती राती कोसळ्ळी आनी तातूंत भुरगीं कोण नासली म्हणून कोणाक जिवीत हानी जावंक ना. ह्यो तिनूय बातम्यो तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. येस, बेब्यांची तस्करी करप ही देशभरांत बंदी आसतना तरी लेगीत कांय लोक चोरयांनी बेबे मारतात. तर काल केपें वाठारांत 2 जाणांक धरिल्ले आसा. तशेंच हवामान खात्यान फुडले 2 दीस रेड अलर्ट जारी केला आनी ताजे फुडले 2 दीस ऑरेंज अलर्ट जारी केला. म्हणटकूच सगळ्यांनी जतनाय घेवची. आतां फुडें ह्या समिता कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. फोंड्या कुट्टी वाठारांतलो जो रस्तो आसा तो रुंदीकरण करपा खातीर हॉट मिक्सिंगाचें काम जें आसा तें अर्दवट उरिल्लें आसा. ह्या कामाक लागून जी माती वापरिल्ली ती आतां पावसाचो हंगाम सुरू जाल्ल्यान पावसान ती सगळी माती जी आसा ती रस्त्याचेर येता आनी देखून थंयच्यान यो वच करपी लोकांक जो आसा तो बरोच त्रास सोंसचो पडटा. देखून आतां अपघाताचें सत्र चालू आसा तेन्ना थंय अपघात घडपाची शक्यताय न्हयकारूं येना. थंयच्यान वचपी लोकांक आपलो जीव मुठीन धरून वचचें पडटा. देखून थळाव्यांनी कितें तरी थंय उपाय येवजण काडची, संबंदीत खात्यान दखल घेवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्ली आसा. पावसाचे दीस चालू आसा, रस्त्यार माती झाडां पडपाची शक्यताय आसा. देखून सगळ्यांनी गाडी बीन सवकास चलोवची, आपली जतनाय घेवची. फुडें ह्या दिप्ती कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. आयज 8 जून आनी आयज संवसारीक महासागर दीस, मात म्हणजे वर्ल्ड ओशन डे. मात आयच्या दिसाची दुर्दैवी गजाल म्हळ्यार वेळसांव दर्यादेगेर जे पळय मेल्ले अवस्थेत नुस्त्याची रास पडली तेन्ना ह्या घडणुकेची म्हायती मेळटाच थळावो आमदार जो आसा आतोन वाज हाणें वचून पळोवणी केली आनी सरकारान ताची दखल घेवची अशें तांणी मागणी केल्ली आसा. दुसरी जी अपडेट आसा ती म्हळ्यार 75 कोटी रुपया मोडून जे अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें आसा राजधानी पणजे तशेंच रायबंदर हाका लागून आतां लोकांक पावसाच्या दिसांनी लायटीच्या आपालिपाक तोंड दिवचें पडचें ना अशें कळटा. अशी जी म्हायती आसा ती स्मार्ट सिटीचे तांणी दिल्ली आसा. तशेंच आनी एक अपडेट म्हळ्यार मडगांव पोरण्या पिकअप स्टँडा लागसार आशिल्ले मोबायल रिपेरींग गाड्यार आयज सकाळीं चोरी जाल्ल्याचें उक्ताडार आयलें आनी दुकान धनयाच्या म्हायती प्रमाणे 60 ते 70 हजार रोकड त्या प्रमाणे जे लोकांचे मोबायल आशिल्ले तेय बी फारान व्हेल्ले आसा. पुलिसांनी पंचनामो केल्लो आसा आनी तपास फुडलो सुरू आसा. 75 कोटी रुपया मोडून अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम केल्ल्यान पणजेच्या आनी रायबंदरच्या लोकांक आतां आपालिपा लायटीची सोंसची पडची ना, तांकां खंय तरी ताची सुटका मेळटली. तर ही पुराय बातमी 7च्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवची. आतां ह्या ऐश्वर्या कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. आयची जी बातमी आसा, दक्षिण गोंयची भाजपाची उमेदवार पल्लवी धेंपोची एस टी समाजा लागून पराभव जालो आनी आनी राजकीय आरक्षण दिता म्हूण सांगून बीजेपीन एस टीच्या दोळ्यांक उदक लायलें असो आरोप आहा तो गोकुवेद फावंडेशनाचो सरचिटणीस फावंडेशन सरचिटणीस रुपेश वेळीपान केला. ही जी बातमी आहा तुमी 7 PM live bulletin पळयात. आनी तशेंच दुसरी जी बातमी आहा ती स्मार्ट सिटीची डेडलायन 31 मे घातलेली. 31 मे दिसा सगळी स्मार्ट सिटीची कामां पुराय जातली आसली म्हणून, पूण त्या दिसा पुराय जावंक ना. सो दुसरी डेडलायन दिल्ली की 7 जुनाक, जून मेरेन काम पुराय जातलें, पूण तें आजून कसलें काम पुराय जावंक ना. काकोली जंक्शन आहा तें उक्तें करतलें म्हणून सांगलेलें 7 जुनाक, पण तें आजून तें उक्तें करूं. ह्या लागून थळाव्यांक खूब त्रास सोंसचो पडटा, तशें कोण भायले लोक येता तांकांय त्रास सोंसचो पडटा. आनी तिसरी जी बातमी आहा ती गोंयांत ते अपघाताचें सत्र सुरूच आहा. आयज सकाळीं कुट्टी हांगा बायक आनी कारी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातान एकलो जखमी जालो, ताचेर आतां हॉस्पिटलान उपचार सुरू आसा आनी हेजो जो आहा पळय तपास पुलीस करता. हेची तिनूय बातमी आतां तुमी 7 PM live बुलेटिनाक पळयात. स्मार्ट सिटीची कामां पुराय करपाक 31 मेची डेडलायन आशिल्ली, तरी 90% काम पुराय जालां म्हणटा, पूण तरी आमकां दिसता की काम अर्दवट आशिल्लें कशें. आनी जो काकुलो मॉला कडलो जंक्शन आसा तो सद्या पणजेचो सगळ्यान बिजियस्ट अशें जंक्शन आसा आनी म्हत्वाचो जंक्शन आसा, ताचें काम अर्दवट आसा. तें 7 जुनाक पुराय जातलें अशें म्हणिल्लें, पण तें काम आतां जावपाक 10 दीस तरी लागतले अशें तांचें म्हणणें आसा. तशें तर ह्यो सगळ्यो बातम्यो ज्यो आसा आतां पर्यंतच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो आनी आनिकूय बातम्यो धरून गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान तुमकां सविस्तर पळोवपाक मेळटल्यो. तशेंच 8:30 वरांचेर आमचे टॉप 25 लायव्ह आसता, तेय तुमी मुजरत पळोवचे. तातूंत आमी गोंयांत धरून देशांतूय कितें घडटा हें तुमचे मेरेन मांडटात. तर ह्यो आमच्यो बुलेटीन्स आनी आमचे Facebook, YouTube, Instagram pages like, follow, subscribe करच्यो. इतलें म्हणीत हे न्यूज रूम अपडेट लायव्ह हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर आनी हिरण्येश आडाळकरा सयत हांव संजना हंजुनकर. हे बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणांत ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बायक आनी रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्रावंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाकूच्या वेसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसात. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनिकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक TV. An Institute of Hotel Management and Catering Technology. Admissions open with 100% job guarantee in Goa, India. Overseas degree, diploma, certificate courses in hotel management. He's the chairman and the chief executive of ANN Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa. He's here with us, most popularly known for and as a doctor, A.N. Nagwekar ji, the pride of Goa. It's a huge honor, sir, to have Dr. Anand Rao Nagwekar ji here with us. Nova Cidade Commercial Complex S1 Building, Alto Porvorim, Bardez, Goa. Contact 9326114919.